हाय गायज, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. सो हांव आतां वाटेर आसा आनी वयता बागायदारान अयांशाचो फाल्यां बर्थडे. सो अयांशाक आमी शॉपिंग करपाक वयता. फाल्यां हें आसा कितें तरी बेश्टी एक गेट टुगेदर आसा आमचें. सो बेश्टी पार्टी करतली. सो ताका लागून सगळें सामान हाडपाक वयता हांव. एकटेंच आसा, अयांशाक स्कुलान पायला. सो वाटेर रावलें आनी आतां म्हाका याद जाली पयलीं तुमकां व्हिडियो काडून सांगुया म्हणून. सो वयता ऑन द वे. जाली एक 5 मिनटाची वाट उरल्या. सो थंयच मेळोया. सो गायज पावलें हांव घरा. गेल्लें 9:30 आय थिंक 9:30 जाल्ली आनी आतां जाता 10:30. इतलें फास्ट हांवें बागायदारान सामान घेतलें न्हू, व्हिडियो सुद्दां काडपाक पावना. फक्त बेश्टे 1-2-3 कडेन मातशें क्लिप काडले तितलेर. म्हाका केन्ना सामान घेवन घरा येयल्या पुरो जालें. हांगा अजून घरान अजून कांय साफ सफाई ना. सगळें निवळ करपाचें आसा, झाडू मारपाचो आसा. आयज सकाळीं उठून झाडू सुद्दां मारूना. एक काम आशिल्लें तें काम करपाक गेल्लीं. सो येयल्या, अयांशाक पायला आनी येयलें, मातशें च्या पिलें, बसलें आनी हांव बागायदारान गेलें. बागायदारान घेतलें सामान. मागीर तांदूळ तुमकां दाखयता हांव. जर तुमी फोंडा एरियांतली आसात न्हू, जाल्यार जर तुमगेर कितें फंक्शन बीन आसा जाल्यार हांगसरलेच तांदूळ घेयात. इतले म्हारग ते आमी फाटले पावट आनी कितें तरी आशिल्लें आमचें फंक्शन. बागायदारांतले हाडलेले 160 रुपया किलो. कांयच अर्थ ना तांदळांक. आनी हे तांदूळ दाखयता तुमकां, इतले लांब तांदूळ 100 रुपया, फक्त 100 रुपया किलो. हांवें 2 किलो हाडल्या. दाखयता तुमकां. ही पर्स म्हाजी विशाल मॉलांतली. न्यू विशाल मॉल स्टार्ट जाल्लो तेन्ना सामकें क्रेज आशिल्लो वचपाचो आमकां विशालान. आनी हें सामान हेंच्याक लागून हांवें आंबे हाडल्या 150 रुपया किलो. 150 फक्त 5 आंबे येयले, ते बीन 4 काडून दितालो. हांवें बार्गेन केलें आनी आनीक घेतलो. हेंच्याक सामकें आतां आवडपाक लागल्या. पयलीं कळनाशिल्लें तेका आंबे म्हणल्यार कितें तें. आनी हे बलून स्पेशल अयांशाच्या कितें म्हणटा ते, अयांशान सांगलें म्हाका की आपल्याक बलून जाय मम्मा. आनी आमी इतलो हें करपाना, आमी डेकोरेशन बीन बेश्टे केक असो कट करतली आनी घरांतलीच फॅमिली आनी कोण ना, इतली जाणां आसतली. सो व्हडलें घेवन बसपाना. 4th बर्थडे तेजो. आनी आतां तेका कळपाक लागलां सगळें कितें कशें बर्थडे म्हटल्यार कितें तें. सो म्हाका तो काल म्हणटालो मम्मा भरपूर लोकांक आपय आनी आपल्याक बलून जाय, बलून लाय फुलोवन. सो हांवें एक बलूनाचें पॅकेट हाडलें तेका लागून. हें पळयात, बलूनाचें पॅकेट. बाजार पुलावाचें सामान. हें पळयात, तांदूळ दाखयता तुमकां 2 किलो हाडल्या. आमी त्याच शॉपा वयले हाडटा. मार्केटान एक शॉप आसा, तुमी व्हिडियोन पयला आसतलें. शॉपार पयल्यार तुमकां कळटलें. थंय तेजे सायडीन हें जे भुसारी शॉप आसा तेजे सायडीन लोखण हें करता, कोयती बीन करता, सुरी बीन पासता. सारकें तेजे ओपोजीट तें शॉप आसा. आनी इतले बारीक तांदूळ, बारीक म्हटल्यार लांब तांदूळ. पुलाव सुद्दां बेस्ट आनी वास बीन बरो येता. बासमती तांदूळ म्हणटा तेका. आनी आमी लास्ट टायम हाडलेले सामके फालतू तांदूळ आनी 160 रुपया किलो. कांयच अर्थूच नाशिल्लो. पुलाव सामको असो पुलाव म्हटल्यार शीत बीन अशें आसता पळय तसलो पुलाव जाल्लो, सामको सिंपल. पळयात इतले लांब
पुलाव तुमकां फाल्यां दाखयता पुलाव करतले तेन्ना कसले सळसळीत जाता पुलाव सामको बेस्ट जातलो फक्त 100 रुपया किलो येता न्हू हो पतंजलीचो हांवें ब्रश हाडलो एक ब्रिसल्स म्हाका हे बरे दिसले ब्रशाचे फक्त 10 रुपये आनी ते बीन बिलार 9 रुपये मारला तेणी बागायदारान सगळे सवायत आसता हरशीं म्हणून मॅगी क्यूब वेज हाडलें हांवें चिकन करतली पूण आमी चिकनाक हे वेजूच यूज करता नॉन वेज ते मॅगी क्यूब आमी यूज करिना तितून मातसो टेस्ट डिफरंट येता सो तुमी बीन ट्राय करून पळयात मुद्दम अर्दे पुलावाकूय वयतले आनी अर्दे वयतले चिकनाक मागीर 3 किलो कांदे हाडले 30 रुपया किलो सो हांवें 3 किलो तांदूळ कांदे गाजर टोमॅटो वालपापडी मिरची आनी हे काडलां मशरूम आमगेर अर्दी म्हटल्यार एकटे आमगेले फॅमिलीतले मेंबर खायना नॉन वेज चिकन खायना सो ताका लागून मशरूम हाडचे पडले आनी जालें इतलें सगळें सामान हाडलां टोमॅटो म्हाका दिसता कमी पडटलें 1 किलो हाडलें टोमॅटो सगळें जाग्यार उडयलें सामान म्हाका एकदम म्हाजें सामान सगळें म्हटल्यार कितें सामान हाडलें म्हणटा तें जाग्यार पडपाक जाय म्हाका सामकें मीन्स OCD प्रॉब्लमूच आसा म्हणपाचो म्हाका कितें जावं अशें बारीक सारीक कितें आसा त्याच जाग्यार आसपाक जाय परत कितें हाडलें परत दवरलें थंय असलें मनीस हांव सामकें सायको टायप सो सगळें हांवें सामान उडयलें जाग्यार फक्त हांगा तांदूळ आनी हें मातशें उरलां आनी झाडू मारपाचो उरला मेन आयदनां उरल्या घासपाची इतलें काम उरलां सो ताका लागून हांव फास्ट आनी फाटीं फुडें पळोवना सामान घेतलें पयलीं बागायदारान सामान एक कडेन दवरलें तांदूळ हाडपाक गेलें मार्केटान तांदूळ हाडले मागीर आंबे घेतले आनी निट्ट मागीर मदीं एक कडेन हांव ते बलून घेवपाक रावलें बलून घेतले आनी निट्ट घरा येयलें सो लास्ट इयर अयांशाक तितलें कळनाशिल्लें आतां 4 वर्सांनी सो ताका आतां कळपाक लागला तो व्हिडिओ बीन पळयता ते युट्यूबा वयले शॉर्ट्स बीन सो बर्थडे कशें सेलिब्रेट करता तें खबर आसा सो तो म्हाका आतां म्हणटा मम्मा म्हाजो बीन बर्थडे सेलिब्रेट कर सो न्हू आमी व्हडलें घेवन बसपाना जस्ट केक कट करतली आनी कितें डीश करतली आनी खातली जेवतली न्हिदतली सो दीस इयर व्हडलें हें ना आनी लास्ट इयर सुद्दां आमी ताका 1.5 किलाचो केक हाडलेलो पूण केक कट करपाक कोण मनीस ना फक्त हांव म्हाजो घोव आनी अयांश आमी तिगांनी आनी देर 4 जाणां बेश्टो केक कट केलो आनी कांय करूं नाशिल्लें त्या वर्सा आमी पोरूं सो म्हाका बरें दिसना अयांशाक लागून अयांश मातसो आतां ताका कळटा बाबा आपले बर्थडे म्हणल्यार कितें तरी लोक येतले सो ह्या वर्सा म्हटलें बेश्टो करुया मातसो सो यूट्यूब चॅनल म्हाजो क्रिएट करपाचें एक कारण म्हटल्यार हांव यूट्यूब क्रिएट करपाचें नाशिल्लें हांवें इंस्टाग्राम ओपन केला इंस्टाग्राम अयांशाच्या फक्त अयांशाचेच रिल्स घालता आमी तितून सो तुमी सुद्दां फॉलो करात हांव इंस्टाग्राम लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्सान दितलें ह्या द गोवन क्रिएटर म्हणून सो चला आनी पयलीं फॉलो करा इंस्टाग्रामार आनी हांवें हें चिंतूच नाशिल्लें आमी फक्त अशे रेसिपीज बीन करतालीं अशी स्मॉल बारीक अशी रेसिपी करतालीं आनी अयांश करतालो रेसिपीज आनी आमी तो व्हिडिओ काडटाली आनी घालताली सो मागीर म्हाका कोणें म्हटलें की तूं यूट्यूब सुद्दां ट्राय कर यूट्यूबार अशे व्हिडिओज बीन घाल रांदता ते बीन कुकींग पूण म्हाका मात्तूय कळना A आनी B सुद्दां कळना म्हाका कुकिंगाची फक्त अशें केन्नाय हांव करता ते बीन म्हाका मावशेक विचारचें पडटा मावशी म्हाजी मातशी परफेक्शनिस्ट आसा रांदपाक बीन सो हांव तिका केन्नाय कितें करपाचें आसल्यार विचारता सो हांव ते रेसिपी करता आनी अशें युट्यूबार बीन आसल्यार केन्नाय अशें पळयता आनी करता हांव रेसिपीज सो पयलीं अयांश सामको हें आशिल्लो करपाक आनी आतां ताका उमेदूच ना पयलीं बरो सगळें करपाक नाचतालो सुरी घेवन आपूण पयलीं मम्मा आपूण करता म्हणटालो आनी आतां ताका वाज येयलो सो आतां आमी बेश्टे अशे व्हिडियोज घालता आमी रिल्स घालता इंस्टाग्रामार ते सुद्दां पळयात एकदां तुमकां आवडटले कॉमेडी बीन आसा मागीर हेजे बीन आसात रेसिपीज बीन घातल्या आमी खुबश्यो सो आतां म्हाका कोणी मेळटा तेन्ना विचारता की आगो तुजे रिल्सूच ना ह्या दिसांनी काय करिना अयांश काय म्हणून सो टायमूच मेळना आतां व्हिडिओ बीन काडटा आमी सो रिल्स बीन काडपाक टायम म्हाका यादूच उरना हांव आतां सामकें गुंग जाला युट्यूबाचेर ती हें करपाक सो अयांशाचे ते रिल्स जर काडटले जाल्यार मोबायल असो उबो धरचो पडटा आनी व्हिडिओ काडटलो जाल्यार आडवो धरचो पडटा सो म्हाका ती आतां संवयच जाल्या की आडवे धरपाची व्हिडिओ काडपाक सो म्हाका यादूच उरना अयांशाचें केन्ना केन्ना मनान मारता तेन्ना हांव मागीर काडटा एक रील तेन्ना हांव सामकें हें आशिल्लें म्हटल्यार रिल्सानूच आमी कशें क्रिएट करपाचें रील ते आमी चड चिंत्तालीं आनी आतां ते चड घेवन बसना
सो तुम्ही बीन वचा आनी म्हाजो यूट्यूब चॅनल सुद्दां सबस्क्रायब करात. आनी बर्थडेचो व्हिडिओ फाल्यां येतलो. आयज फक्त हे सामान बिमन हाडलां. ती म्हाका आतां खूब काम आसा आनी अयांशाकूय हाडपाचो आसा 12 सुमार. आतां सद्या टायम जाला 11:15 जाली रोकडीच. पळयात उलयता उलयता आयज 12:10 मिनटां उरल्या आनी म्हाजें सगळें काम जाल्लें आसा. आनी आतां वयता हांव अयांशाक हाडपाक स्कुलान. सो अयांश पावलो घरा. पावली आमी दोगांय घरा. अयांश फाल्यां कोणालो बर्थडे रे? आं तुजो बर्थडे फाल्यां? खरें? तिली चल तिली काम आसा म्हाका. अयांश मागीर कामां सोंपना. खूब काम आसा म्हाका. युनिफॉर्म काडुया धुवपा जाय तो. फाल्यां घालूं जाय मरे. जळोवन दवरलो सगळो. पॅन्ट फाटल्यान जळया. दोतोरे वचपा जाय. आय कार्ड कोण खाता? प्लास्टीक काड. शर्ट काड, पॅन्ट काड. धुवया सोमती. वारें आसा आयज. सुकतले कपडे रोकडे. पांय वर्शी करून पडलो तो. सो अयांश हांगा आंबो खावपा बसला. अयांशाचो फेवरेट. आनी पळय हांगा एक आंबो पाड जाला. हेजो अर्दो कुडको दाखयता तुमकां. सो हांगा हांवें दवरला. पळयात. सो हें हांव व्हरोन दाखयतलें तेका. मार्केटान वचपा आसा हांव सांजचें परत. सांजचें मार्केटान वचपा आसा. सो घेवन वयता परत. 150 रुपयान 150 रुपया डझन. 150 रुपया किलो सांगलेले. आनी 6-7 येतले म्हणून सांगलेले. आनी पळयत जाल्यार 5 येयले. सो आसूं म्हटलें अयांशाक आवडटा म्हणून हाडले. पळयत जाल्यार फर्स्टूच कट करतना फर्स्टूच आंबो पाड जाल्लो. सो दवरला तसोच. तेका व्हरोन दिता आनी परत दुसरो घेवन येता. सो सुंगटां हाडले आमगे आयज. इतली उजरेयली हांवें बसोन. आतां 1 वर जालें हांव उजरोवपा बसलां. सो उजरेयल्ली हांवें फ्रिजान दवरल्या. मूस येवन बसपाक लागले. सो इतली उरली आनी सुंगटां उजरोवपाची. आनी आयज आमगेर ताक केलां. सो म्हाका आयज ताक पिवपाची रूच येयली. 3:30 जाल्यां. आनी हें ताक पितकीर म्हाजें नाक व्हांवपा लागतलें अशें दिसता म्हाका. तरी पूण म्हाका आतां ताक पिवपाक जाय. सो इल्लें ताक पिवया. शक्ती येतली मातशी सुंगटां उजरोवपाक. ब्रेक घेवया म्हटलो. हात दुखोवंक लागलो म्हाजो सुंगटां उजरोवन. आनी म्हाका एक स्टोरी सांगता तुमकां. स्टोरी म्हणल्यार फनी. अशें की म्हाका पयलीं कितें दिसतालें हांव कॉलेजीन वयतालें न्हू. सो म्हाजें ग्रॅज्युएशन लास्ट इयर. सो आतां म्हणलें हांव कितें म्हणून काम जॉब कसलो म्हणून जॉब मेळटलो. आनी अशें तेन्ना म्हटलें अशें कामाक वचप म्हणल्यार म्हाका आरे कशें जातलें आनी म्हाका काम कळटलें काय ना. सो हांव चिंत्तालें कितें म्हाका अशी एक फॅक्ट्री मेळपाची सुंगटांची. सो तेन्नाच हांव नवें नवें सुंगटां उजरोवपाक शिकलेलें. तुमकां हांसपाक येतलें आयकोन. सो हांवें कितें चिंतलें की अशें म्हाजें एक ड्रीम आशिल्लें की सुंगटांची एक फॅक्ट्री आसपाची खंय. आनी बारीक बारीक सुंगटां आसता पळय ती उजरोवपाक एक काम आसपाचें. तसलें एक जॉब आसपाचो. सो दिसभर म्हाका सुंगटां उजरोवपाक मेळपाचें. आनी हांवें अशें 500 रुपया बीन दिसाक मेळपाचें म्हाका. सो असलें हांव चिंत्तालें पयलीं. आनी आतां म्हाका सुंगटां उजरोवपाक म्हणल्यार वाज येता. तरी हांवें खूब सुंगटां उजरयलीं. आय थिंक फाल्यां सुंगटाचो पुलाव करतलें अशें दिसता म्हाका. ही सुंगटां हाडल्या ते भशेन. आतां 1 वर जालें 2:30 बसलेलें हांव. आतां 3:30 जालीं. तरी सुंगटां सोंपना. एक डबो भरून हांवें फ्रिजान दवरला सद्या. आतां आनी उरल्या. आनी आतां वारें मारता. भरपूर वारें मारता फाटल्यान. आनी नाल्ल पडल्यात अशें दिसता म्हाका. हांवें मातसो आवाज आयकल्लो. पळोवया. हें पळयात हांगा एक पडला. आवाज येता नाल्लान. आनी हांगा एक पडला. हितुनूय बीन आवाज येता. झाडाचे नाल्ल पडटा हांगा. माडा मुळार रावप म्हणल्यार डेंजर. तरी म्हाका आनी आवाज येयल्लो खंय तरी हांगा. वारें भरपूर मारता. आनी रेनकोट पळयात हांगा खंय पावलो तो वाऱ्यान. चुलीन हांवें उदक बीन तापयलें. उजो पेट्टा बरो. उदक तापलें जाल्यार पळोवया. मागीर म्हाका परत फोंड्या वचपाचें आसा. उदक तापत येयलां. सो गायज हांव बसलां ताक पिवपाक. आनी तें बीन फ्रिजांतलें थंड थंड. आनी चमच्यान पिवपाक मजा येता. आनी तितून मदीं मदीं अशें कितें तरी मेळटा. सो तें खावपाक मजा येता सामकी.
फाटल्या फावट केल्लें तें कोडू जाल्लें सामकें, सो आमी तें वडयलें आनी तिणें परत दवरलें ह्या फावट ताक करपाक आनी बरें जालां. आनी आतां रातचें म्हणल्यार म्हाजो आवाज चेंज जातलो पळयाक आं, रातचो म्हणल्यार म्हाजो आवाज कितें जाता तो. आनी मेन म्हटल्यार म्हाका मायग्रेन प्रॉब्लम आसा आनी सकाळीं म्हाजी तकली उसळटाली एक सायडीन ती सारकी जाल्ली. आनी आतां परत हांवें हें आंबट पिलां हांव ताक आनी परत मायग्रेन जातलो कसो दिसता म्हाका. सद्या तरी कांय ना, तकली सारकी आसा, थंड शांत. सो आतां परत वावर करता हांव म्हाजो सुंगटाचो. नुस्तें घेवन माजरा. सो हें पळयात नुस्तें कसलें हें नुस्तें कांय कळना म्हाका. सुंगटा भशेन अर्दे सुंगट, अर्दी कुल्ली, कुल्लेचे दांगे अर्दे. असले कसले नुस्तें हें फर्स्ट टायम पळयलां हें. कुल्ली आनी सुंगट मिक्स मरे हें. सो गायज आतां परत भायर सरलें हांव आनी आतां परत वयता फोंडा. मातशें काम आसा आनी तो आंबो जो हांवें तुमकां सांगलेलो तो वयल्यान म्हाका दुसरो हाडपाक जाय. पळोवया दिता काय ना तो. सो इसके बदले ये मैंगो मिल गया है. कांयच म्हाका व्हिडिओ काडपाक थंय मेळना बिकॉज कोण तरी आमची सोयरी आशिल्ली थंय. सो हांव आतां दाखयता तुमकां. हांव हें घेवन गेल्लें पळया. तो आंबो असलो आंबो दिल्लो म्हाका, तें काय खबर ना, तेजी मिस्टेक ना. सो हो हांव घेवन गेल्लें डब्यान घालून आनी तेजे बदलाक हांव हो घेवन येयलें. तेणें म्हाका दाखय म्हूण सांगलो आनी हो मेळ्ळो म्हाका तेजे बदलाक. सो काय तुमकां व्हिडिओ आवडलो काय ना तो कमेंट करून सांगात आनी चॅनल सबस्क्राईब करात. आनी चॅनल सबस्क्राईब करात 3 फावटी सांगता. चॅनल सबस्क्राईब करात आनी व्हिडिओ लायक करात आनी कमेंट करून सांगात म्हाका तुमकां आमचे व्हिडिओ आवडटा काय ना ते.